57 वर्षा पहली दोतर जैक सिकेर रविंद्र केळेकर उदय बेमरो डॉक्टर आमचो चंद्रकांत केणी शाबू देसाय आणि सगळ्यांनी गोय राखले गोय ना जाल्यार एक महाराष्ट्राचो एक डिस्ट्रिक्ट जावपाचो आणि आज आमकां गोंयकार म्हणून ओळखुपाचे न्ही आमी महाराष्ट्रीयन म्हणून ओळखुपाचे 55 वर्षा नंतर गोयांत गोंयकाराक स्थान आसा काय कितें गोयांत गोंयकारवादी सरकार आसा काय कितें काय एक सावंतवाडीचो सरकार आहा गोयांत गोंयकारपणाक वेल्यू आहा काय कितें आनी गोंयकारांक स्थान आसा जंय प्रॉफीट आहा हो ब्रँड गोवा म्हणटा तो आज गोंयांत चलता ताजे कुस्तार भरपूर लोक पयशे करतात पूण ते गोंयकार काय कितें हे सगळे प्रश्न उप्रासतात आमचो पक्ष एक रिजनलिस्टीक पार्टी म्हणून आयच्या दिसा फावंड जाल्लो आनी आमकां दिसता की गोंयकारपण आनी गोंयांत गोंयकारांक जर प्राधान्य दितले जाल्यार हो ओपिनियन जनमत कॉल जो जालो म्हळ्यार मॉडर्न इंडिया हिस्ट्रीन ओन्ली रेफरेंडम हो गोंयचे इतिहासान पोस्ट लिबरेशन इतिहासान सगळ्यांत व्हडलो दीस आनी ह्या दिसाक आमचो सरकार मानत ना तो भुरग्यांक शिकयना हांव मंत्री आसतना आमी हे स्कूल करिक्युलमांत घालपाचें केलें हो मडगांवचो म्हळ्यार फातोर्डा मतदारसंघान ओपिनियन पोल म्हण तो एक व्हडलो एवेन्यू जो आमचो आहा ताका नांव दिलें ओपिनियन पोल स्क्वेर म्हणून दोतोर जॅक सिकेरीचो पुत्रो जावचो असेंब्लीन जावचो म्हणून एक आमी मुवमेंट केलो पूण बीजेपीन तो जावंक दिलो ना तो पुत्रो आमी मेडचे बांदलो सो अशे खूब वस्तू आमी केल्ल्यो आहा आनी करपाचे आहा जे लोकांनी गोंय राखलें गोंयकारां खातीर आमची अस्मिताय राखली हांकां रिकॉग्निशन इतिहासान मेळूंकूच जाय आनी फुडाराच्यो पिळग्यो ह्या फुडाराच्या पिळग्यांनी तांकां मानूंक जाय हे आमच्या इतिहासान शिकोवंक जाय आनी आमचो सरकार आयलो जाल्यार हे गोंयच्या असेंब्लीन दोतोर जॅक सिकेरीचो स्टॅच्यू येतलोच हे आमी उतर दितात गोंयचे जनते कडेन हांव मागतां की आमकां नाका सावंतवाडी आमकां जाय गोंयकारवादी चल या फुडें.